पेडणे विकास मंच आणि डॉक्टर संजय कोरगावकर हांणी पेडणेच्या भौशीक बांधकाम खात्याच्या PWD कार्यालयात वचून एक निवेदन सादर केला. कासारवर्णे हॉस्पिटलाची झालेली पडझड पळोवन त्याची रोखडीच दुरुस्ती करची, तशेंच हॉस्पिटलाच्या भोवतणच्या वाठारात झालेली घाण आणि अस्वच्छता बेगीन नितळ करची अशी मागणी या निवेदनावरवी तांणी केल्या. आमदाराचे चल्ला कितें फक्त नाल फोडपाक बेश्टे नाल फोडटा ते कामां जर कितें ना, नाल अशे खूब फोडलेले आहात थंय कामां जायनात ना, सगळी पेंडिंग आसा. आनी आयज मेरेन थोडी कामां आहात पळय ती पयलींच्या फायलीची कामां आसा. म्हाका दिसता आमदार फायली घालता पण ती कामां जायनात ना. आमच्या कोरगांवान सुद्दां तशें आसा, कोरगांव क्षेत्रांत थोड्या हितून की रस्ते केल्या म्हण दिल्यात, भलत्याच कडेन केल्ले आसात. जो आमचो भुमिका टेम्पल आहा थंय रोड केला म्हण दिला, पण थंय रोड जावंक ना. खरीच गरज आसली थंय स्मशानभूमी आसा, थंय लोकांक सामको रोड पाड जाल्लो आसा. ते वयतना सुद्दां जो नालो आहा पळय एकदां, आनी आमदार असो म्हणटा प्रत्येक खेपो की आपली तुमकां पयलीं आमी आमदारा वांगडा वयताले तेन्ना असो म्हणटालो कितें तुमकां 24 वरां दारां आपली ओपन आसतली. पण अशें दिसता, वायट दिसता आमकां तुमकां सांगांक, आमच्या आरकेल्याक जेका निवडून आमी हाडला तेका तो 8 थंय वयता, आमी दारान तेजे रावता. कोण तरी येता 12 सुमार सांगता आमदार ना म्हणून, तो फाटला मागीर सगळे गेल्या उपरांत फाटल्या दारान भायर सरता. अशें जावंक जायनासलें. तेणी दार आतां म्हाका दिसता तो दारां दोनूय काडून दवरतलो आनी लोकांक भितून घुसयतलो अशें दिसता. पयलीं असो सांगतालो तो पेडणे तालुक्यान आपूण घर बांदता की हांगा लायट आसा तुमकां आपणाक लायट येयल्या जाल्यार तुमकां येतली, पाणी आसल्यार पाणी. म्हाका तेन्ना पाणी सुद्दां आपूण डायरेक्ट घेतलेलें तेन्ना भोवतीक अशें मिडियान तेन्ना व्हायरल केल्लें की नळ तेणी डायरेक्ट घेतलेलो आहा तो दाखयल्ले. पण आयज लोकांची हालत करता तो थंय 8 वयतात लोक, ते 12 जायसर लोक त्या दारान तळतळटात आनी थंय कितेंच आमदार मेळना म्हणून तो संतापान येतात लोक. अशें जावंक जायना. पण हे आता ते जालें आमच्या कडल्यान चूक जाली. आता आमी सोदता की अशें संजय कोरगांवकर सारको बरो शिकलो डॉक्टर आसा तेका BJPन तिकीट दिवपाचें आनी तिका हें करपाचें. आनी हांव आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन सुद्दां मागता की शिकलेल्याकच दिवपाची तिकीट, आनी थंय आमचे शिकलेले डॉक्टर आसात तांकां दिवपाचें तुमच्या मिडिया मार्फत मागता.